नमस्कार आणि येवकार हांव आसा AITUC ऑफिस आमचे कदंबा ड्रायव्हर्स आनी अलायड एम्प्लॉईज युनियनाची आज अर्जंट मिटींग कॉम्रेडान आपयल्यात. ते मिटिंगेक आमी सगळे कमिटी मेंबर आसा हांगा आनी मिटींग सद्या चालू आसा. एक बारीकशी बायट हांव आजच्या मिटिंगेक कितें जालां तें तुमचे पर्यंत पावोवपाची म्हाजी ट्राय आसता म्हणून आयज हांव कॉम्रेडान उलोवपाक सोदतां. कॉम्रेड, आज इतली अर्जंट मिटींग आपोवपाचें कारण कितें आयज इतली अर्जंट आपोवपाचें? नमस्कार म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो. चड करून म्हजे कदंबा कॉर्पोरेशनाचे कॉम्रेड्स कामगार, तुमी इतले त्रास आनी वांट काडून काम करता आनी तुमची दीस रात जी वांट आहा ताका लागून गोंयच्या प्रवाशांक एक बरी सुविधा आमी दिता. अशा वेळार आमच्या बद्दल विचार करपी जे मॅनेजमेंट आसात, जे नेमलेले आसात, मॅनेजिंग डायरेक्टर धरलेलो, चेअरमॅन धरलेलो, जनरल मॅनेजर धरलेलो आनी इतर डेपो मॅनेजर सगळे आयज आमच्या बरोबर आनी आमच्या खातीर वावरतात काय म्हणून एक मोठो प्रश्न चिन्ह आमच्या फुडें आसा. तो प्रश्न चिन्ह म्हणल्यार सिस्टमॅटिकली कंटिन्युअसली कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन आनी कामगाराचो भवितव्य पेड्ड्यार करपाक वावुरतात अशें आमकां दिसता. ह्यो कॉर्पोरेशन जो 1990 चालू जालो, तो 1990 बाब प्रताप सिंग राणे हाणें चालू केलो. ह्यो एक उद्दिश्ट धरून कामगार खुश, पब्लीक खुश आनी एक गोंयांत श्रेष्ठ कॉर्पोरेशन कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन आसचो हे एक येवजण काडून आनी आख्खे ट्रान्सपोर्ट सिस्टम कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन चलयतली अशें एक विचार दवरून ह्यो कॉर्पोरेशन चालू केल्लो. पूण ह्यो कॉर्पोरेशन आयज आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तेज्या नेतृत्वा खाला आनी आमचो रोड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाब मोविन गुडिनो ताच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री खाला सिस्टमॅटिकली ह्यो कॉर्पोरेशन काबार करपाची मांडावळ चल्ला. मांडावळ कसली? आतां कदंबांत शॉर्टेज पडला ड्रायव्हरांची, पण ड्रायव्हर कदंबाचेर घेयनात. मुक्तार म्हणलेलो एक कॉन्ट्रॅक्टर तांकां सांपडला आनी हो मुक्तार एक कॉन्ट्रॅक्टर आसल्या कारणाक लागून ताच्या थ्रू ताच्या एजन्सींतल्यान कंडक्टर आनी ड्रायव्हर 16,000, 17,000, 18,000 पगाराचेर घेवंक सोदता आनी घेतात. तशेंच आमचे हे रासभर प्रश्न कामगारांचे पडल्यात, एग्रीमेंट जाल्यात, पण नाना वाटो काडून कामगारांक फेल करपाक प्रयत्न चल्ला. कामगारांचो फुडार नाश करपाक एक प्रयत्न चल्ला. तातूंत एक म्हणल्यार 3 दिसांची शेड्युलां आतां ते इंट्रोड्यूस करूंक सोदता. ते हे तांचो प्रयास आहा, ह्यो तांची एक आयडिया आहा आनी षडयंत्र कशें तांणी केल्लें आसा की कामगारांक 3 दिसाची शेड्यूल लागू करचें, युनियनाक कुशीक दवरचें आनी कामगारांक डायरेक्टली वचून तेंच्या लागीं फोर्सिबली सायन घेवचें आनी 3 दिसाची शेड्यूल करपाक तांकां मान्यता घेवची आनी मागीर तांकां झरय आनी पीळ म्हणल्यार कामगाराक आपलो टायम आसचो ना, तो घरा सारको पावचो ना, भुरगीं ताका मेळची ना आनी तेचो कंप्लीट रेस्ट मेळचो ना ताका लेजर आसचो ना, तेच्या आरोग्याच्या बद्दल कसलें पडलेलें ना. असले हानिकारक सिस्टम ह्यो कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन हांगा इंट्रोड्यूस करूंक सोदता आनी ताचेर आतां सगळ्या डिपोनी तेंचे ऑलरेडी बख्खम तयारी चालू आहा. आनी हेका लागून आमी हाचेर निशेध मारपाक आमी कामगारांक सांगूंक सोदता, प्रत्येक कामगाराक कदंबाच्या हे 3 दिसांची शेड्यूल युनियन एक्सेप्ट करिना, तुमी एक्सेप्ट करिनाकात आनी कोण जर येयलो तुमची सायन घेवपाक तांकां गेट आउट करात. हें तुमकां हांव सांगूंक सोदतां. कित्याक
आता 1990सून जो 1980सून जो कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन चल्ला हे 65 वर्सां ही 45 वर्सां कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन चल्ला तेन्ना दोन दिसाची शिफ्ट चालू आहा आनी हे सिस्टमॅटिकली चलता. तांची आयडिया कितें आसा? एक ड्रायव्हर कमी करपाचो, 2 ड्रायव्हर आहा 3 ड्रायव्हर आहा जाल्यार एक कमी करपाचो, अशें करून ते हो एक कंडक्टर कमी करपाचो, अशें करून ते कदंबा काबार करूंक सोदता. दुसऱ्या वाटेन इलेक्ट्रीक बसी हाडल्यात. त्या इलेक्ट्रीक बसीचेर कदंबाचे एकूय कामगार ना. आमी म्हणटात जे कोण इलेक्ट्रीक बसीचेर काम करता आतां तांकां सगळ्यांक कदंबान धाडा आनी जे नवे बसी कदंबा इलेक्ट्रीक बसी येता ताचेर कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचे कामगार घाला. ड्रायव्हर, कंडक्टर आनी मेंटेनन्स कदंबान करपाक जाय, ह्यो आमचो डिमांड आहा. ह्यो डिमांड ठोस डिमांड आनी ह्या डिमांडा खातीर आमचे झुंज फुडें चलतले. तिसरो म्हणल्यार टेम्पररी स्टेटस दिवन कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन कामगारांचे ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनान परमनंट कामगार जो पगार आहा तो पगार टेम्पररी स्टेटस कामगारांक मेळोंक जाय आनी टेम्पररी स्टेटसाचेर 3 वर्सां जो काम करता त्या सगळ्या कामगारांक टेम्पररी स्टेटस मेळपाक जाय. 3 वर्सां कंप्लीट जाली तो डेली वेजेस म्हण, कॅज्युअल म्हण, टेम्पररी म्हण आनी ती जर 3 वर्सां कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनान काम केलां जाल्यार तुका परमनंट करपाक जाय. पूण मदें एक एग्रीमेंट जालो 5 वर्सां कोण पळय डेली वेज टेम्पररी कामगार काम करता ताका टेम्पररी स्टेटस आमी दितले अशें एग्रीमेंटान दिलां. आनी तांकां टेम्पररी स्टेटस दितकूच कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन ह्या कामगारांचो ताका पगार लागू जातलो, पे स्केल लागू जातलो. जाल्यार आयज आमी पळयता कितें एक टेम्पररी स्टेटस ऑर्डर काडला आनी ते म्हणटा जे कोण पळय परमनंट जाता ते टेम्पररी स्टेटस दिता ताका 24,800 रुपया मॅक्झिमम मेळटले आनी तेय 7 वर्सां त्याने डेली वेजेस टेम्पररी कॅज्युअल कामगार काम म्हणून काम करपाक जाय. कितलेशा कामगारांचे प्रमोशनां दिवंक ना, कितलेशा कामगारांक रिटायर जाल्ल्यांक त्रास करूंक लागल्यात, त्यांच्या कडल्यान पयशे रिकवरी करूंक लागल्यात इल्लिगली. मॅनेजमेंटाची मिस्टेक आनी पर्सनल डिपार्टमेंटाचे मिस्टेक आनी त्या कामगारांक ख्यास्त दिवंक लागल्यात. अशा वेळार आमी प्रॉव्हिडंट फंड जो आसा 2009 डिसेंबर तेन्नासून जो पळय भरूंक ना, तेन्नासून जो पळय मॅनेजमेंटाचो वांटो भरूंक ना तो ताबडतोब भरचो आनी ते पयशे प्रत्येक कामगाराच्या अकाउंटान घालचे. ह्यो डिमांड आमचो चालू आहा. ताचेर ताबडतोब डिस्कशन जावपाक जाय. कामगारांचे 34 म्हयन्याचे एरियर्स मेळपाक जाय. पयर दसऱ्या दिसा मुख्यमंत्र्यान सांगलें हांव करता तें, हांव पळयता तें. MDक आमी मेळ्ळे, 1 दिसाचो हंगर स्ट्रायक करतकूच तेणें म्हणलें हांव फायल घालता दसरा जावन. आजुनूय ती फायल भायर काडूंक ना. अशा वेळार आमी सांगूंक सोदता ह्यो MD आमचो नवो तो आमच्या सगळ्यांच्या दोळ्याक पानां पुसूंक सोदता. हें आमी सहन करपाचें ना. आमी रस्त्यार येतले, आमची चळवळ आनी तीव्र जातली. कदंबाचे कामगार वगैरे रावचे ना. कामगार भावनो आनी भयणीनो एकठांय येवया, एकामुठीन रावया आनी आमचो फुडार आमी मांडया. देव बरें करूं. धन्यवाद कॉम्रेड. आणि आज आमच्या कदंबा ड्रायव्हर्स एलार्ड युनियनाचो प्रेसिडेंट चंद्रकांत चोडणकर आमची मिटिंगे आसा. हांव आमचे अध्यक्ष लागीं विचारूंक सोदता जे तुमी कॉम्रेडान जे कितें सांगात ते मतां तूं सहमत आहा आनी तूं कामगारांक कितें शिटकावणी कितें दिवपाक सोदता? पयल्यान पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमची अर्जंट मिटींग कॉम्रेडान आपयली आनी ते मिटिंगेन डिस्कशन अशें जाल्लें आसा की आमचे कामदार आसा, कदंबाचे कर्मचारी आसा, कदंबाचे ड्रायव्हर आसा, कदंबाचे कंडक्टर खास करून कंडक्टर ड्रायव्हर आहा
त्यांच्या पर्यंत आयचो मिटिंगेचो हवाल तेंचे पर्यंत पावूंक जाय आनी आमी ठरयलां की फाल्यांच्यान आमी ह्यो मिटिंगो प्रत्येक गेटी चालू करतले आनी आमचो हेतू असो आसा कॉम्रेडान सांगल्या त्या प्रमाणे 3 दिसाची ड्युटी केन्नाच करचे ना. 1980 पासून जेन्ना कदंबा चालू जाल्या 45 इयर्स जाल्या आतां पासून सगल्यो 2 दिसाच्यो ड्युट्यो जाल्या. इंटरस्टेट आहा त्यो 3 दिसाच्यो इंटरस्टेट 3 दिसाच्यो आसूं पूण आमी ह्या प्रेस माध्यमांतसून तुमकां सांगूंक सोदता की आमी हे 3 दिसाची ड्युटी कशेंच एक्सेप्ट करचे ना. आनी म्हाजें सांगपाक आहा म्हाजे बंधू म्हणजे कदंबा कर्मचारी कदंबा परिवार हे जे खास करून हे ड्रायव्हर कंडक्टर आहा तांकां फुडें हानिकारक आसा. तांकां फुडें घरा धाडपाची तयारी आसा. ताका लागून हांव तुमचे कडेन मागतां सगळे एकी कडेन येयात आनी 3 दिसाचें शेड्यूल कोणीच करपाक जायना म्हणून तुमचे कडेन मागता हांव. आतां तेजे प्रत्येक दिसा फाल्यां उठलो गेट घेतलो मडगांव परवा वास्को घेतले आनी तेजे उपरांत पणजे आनी पर्वरी घेतले. तुमच्या पर्यंत पावोवपाक अशी आतां येयल्या की आतां हो जो तेंच्यांनी कितें तरी पळवाट काडूंक सोदता ते आमकां पळोवंक सोदता. आनी जे पळय आहा ही कदंबा हळू जर तर आमी एका मतान रावना जाल्यार कदंबा फाल्यां काबार जावपाची आसा. ताका लागून तुमच्या फ्युचराक लागून तुमच्या संवसाराक लागून तुमच्या फुडल्या भरभराट जावपाक लागून हांव तुमचे कडेन मागतां सगळे कंडक्टर आनी ड्रायव्हर खास करून एका कित्याक म्हणटा हांव कंडक्टर ड्रायव्हर खास करून की 3 दिसाचे जे रूट आहा ते कंडक्टर आनी ड्रायव्हराकूच लागता. ताका लागून प्रत्येक कंडक्टराक प्रत्येक ड्रायव्हरा कडेन मागणें आहा म्हाजें की 3 दिसाचें शेड्यूल कोणीच करपाक जायना. आमी सगळे डबल ड्युटी करतले आयज चडटले फाल्यां देंवतले आनी तुमी म्हाजें आयकतले अशें समजता हांव. देव बरें करूं. सगळ्यांक धन्यवाद आमच्या कॉम्रेडांक तशें आमच्या कमिटीक. बाबलो टी शेटकार कदंबा प्रेस देव बरें करूं, AITUC पणजे.